लोकांच्यो भाजपा कडल्यान अपेक्षा आसात, फकत उतर दिवन भागचे ना। मतदान करप्यांक योग्य ती जाप कृतींतल्यान दिवची पडटली, ती दिवपाक आमी तयार आसात, भाजपाचो शिवोलेचो झेडपी उमेदवार महेश्वर गोवेकारान सांगलें। शिवोले भाजपाचो झेडपी उमेदवार महेश गोवेकाराक घसघशीत प्रतिसाद मेळटना दिश्टी पडटा। शिवोले महेशाक जैत मेळोवन दिवपाक मगोबाची कमिटी वावुरता। भाजपा आनी मगोब युती आसाच, पूण हांगा भाजपा उमेदवाराच्या प्रचाराक मगोबाचे फुडारी वावुरतना दिश्टी पडले। तेच बरोबर सडयेच्या उपसरपंचान महेश गोवेकाराक कित्याक वेचून दिवपाक जाय तेच्या फाटलें रजाव सांगलें। आमी ऑलमोस्ट सगळ्यो एरिया कवर एक्सेप्ट म्हणजे उरल्या एक मारना आमचे हाफ उरल्या तशें आमी कामले हाफ उरल्या कित्याक कितें एरिया जाता व्हडल्यो आनी टायम जाला शॉर्ट आमकां आनी बट तरी पूण आमी ट्राय करता की एवरी मिनीट प्रॉपर वेन यूज करपाक। आनी काल सुद्दां आमी राती आमचे कितले 11 जाली करता लागून, बट तरी पूण आमचे बरोबर जे कार्यकर्ते आमचे भुरगे आहा माती थकवना, म्हाज्या पेक्षा ते चड उत्साह ते म्हणटा ना चल लेट जाले तरी आमी करया म्हणटा कंप्लीट करूंक जाय। कित्याक एवरी घरांक भाजपा सरकारची मॅसेज पावूंक जाय। कित्याक आयज जरी आमी वोटाक रिक्वेस्ट करता तर कित्याक करता तेजे बी एक्सप्लेन आमकां दिवंक जाय। बेश्टे वोट मागले म्हणून जायना, कित्याक तांकां आमचे कडेन एक्सपेक्टेशन आसा कळ्ळें न्ही। सो आनी आमी ती एक्सपेक्टेशन ते दवरल्या बद्दल आमकां कितें ते 2-4 उतरां तांकां सांगूंक जाय म्हणून आमकां तो टायम पावना म्हणून आमी तर आयज चिंतला की लेट जाले तरी आमी जाता इतली घरा भोंवून काडटली म्हणून। आयज आमी सोडियान आसा, शेळींसून स्टार्ट केल्या वॉर्ड 1 तुमकां खबर आसतली आमचो कॅन्डिडेट बाब महेश गोवेकर। तो कॅन्डिडेट आतांचो न्हू, पयलीं पंचायतीक काम केलां तेणी 5 वर्सां, तेज्या उपरांत तेजे आवय आसा डेप्युटी सरपंच म्हणून आमी फुडें काडला। कित्याक ताका तेजें जें काम इतलें बरें आसा, आख्खे शिवोले ताका कोण वळखता आनी कोण वळखना म्हूण तशें ना, सगळेच लोक ताका वळखता आनी सगळेच महेश गोवेकरूच म्हणटा। महेश गोवेकर म्हणटा म्हटल्यार कित्याक तेंची फॅमिली तुमकां खबर आसता, तेचो चुलतो दोतोर सचिन गोवेकर जो हांगा काम करता। सगळे दोतोरांचे फी हरशी बरी व्हडली आसता, पूण हेजी फी केन्नाच व्हडली ना। आनी कोण तर मातसो गरीब खो कोण गेलो जाल्यार ताकाय तो वच म्हणटा मागीर पळोवया, तसलें काम तेंचे फॅमिलीचें। हेजो बापूय मामलेदारान आसलो आनी तो मामलेदारान आसल्या कारणान खुबश्या लोकांक तो पावतालो। म्हाकाय बी म्हाजो घोट फ्रेंड तो नुस्त्याक तारी म्हणून मामलेदारान जेन्ना कसलें काम आसलें की ताका सांगलें बरें बाप्पा आमचे कडेन काम आसा मातशें ताका सांग, हांव वयच्या पयलीं ते सगळें रेडी करून दवरताले। तसलें तेंचे फॅमिलीन ते काम करपाची पद्दत आसा म्हणून आयज ताका आमी फुडें काडला। कित्याक ह्या इलेक्शनाक तूं राव आनी वयता थंय ताका बरो प्रतिसाद मेळ्ळा। आमच्या सध्या शिवोलेन आमकां पार्टीन म्हणजे एलियन्स MGP आनी BJPन महेश्वर मनोहर गोवेकर हो आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो आहा। शिवोली मारना, होशेल शिवोली सडये आनी कामल्ली ह्या भागांत 4 ग्रामपंचायतीसून आमकां कॅन्डिडेट दिल्लो महेश्वर गोवेकर। आमचें कर्तव्य आतां महेश्वराक लागून वावुरपाचें आनी जितकें जाता तितकें सुबेज मत वोटिंगेन ताका निवडून हाडपाचें आनी ते हाडल्या उपरांत जितकी महेशा कडसून निवडून येयल्या उपरांत जितकी कामां जाता पळय ती MGPच्या मनशांचीय करपाची आनी इवन BJPच्याय मनशांची करपाची। हांगा डिफरन्स कांय ना MGP आनी BJP अशें एलियन्स आसले म्हणून दोगूय एकाच घरांचे आनी एकामेकाची। आनी तेन्ना हांव सगळे 39 मेंबर्स कमिटी आहा पळय शिवोलची MGPची, तिचे कडेन मागता हांव की तेंच्यांनी जाता तितके महेशाक सुबेज वोटिंगेन निवडून हाडपाचें आनी शिवोलसून तेची कामां करून घेवपाचें आनी सगळ्यांचें सुजलाम सुफलाम करपाचें।